सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो। सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची बडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उठता, कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली। देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवन ताचें नांव। आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकूट, संतते तावन संतते पर्यंत। आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां, आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यान, पदवेदारांक उंचनातांव ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यांत। बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यांत। आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साखराक तो आदार दिवन आयलो। उडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदां काळ। मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली। देवाचें उतर हे। क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सालुकाच्या सुवार्तेंत हांव आत्तां आमी मरियेचें स्तुती किर्तन आयकलें। हें स्तुती किर्तन देवाचें बरेपण मरिये थंय दाखयता आनी देवान आमचे पासत ताच्या लोकां पासत कितें सगळें केलां म्हणून आमच्या मतीन हाडटा। मरियेन देवान तिचे संततीक आनी तिच्या लोकांक केल्लें सगळें बरेपण तिच्या मतींत काळजांत हाडलें आनी हें चिंतून नियाळून देवाक एक स्तुती किर्तन गायलें। मरियेची देख घेवन आमी देवान आमचे थंय आमचे खातीर केल्लें सगळें बरेपण आमच्या मतीन हाडन देवाक दिन वासूंक मरी आमकां आदर्श आनी प्रेरण दिता। वर्तो मनीस म्हळ्यार कोण? ह्या संवसारांत वर्तो मनीस म्हळ्यार हो जाचे लागीं भांगार शिंगार आसा, आस्त बदीक आसा, पदवी अधिकार आनी प्रभाव आसा, तो ह्या संवसारांत ग्रेस्त मनीस। पूण देवाच्या दृश्टेन वर्तो मनीस म्हळ्यार हो जो कोण देवाक आपलो धनी म्हूण मानता, देवान केल्लें बरेपण ताची विचित्र कामां नियाळता आनी ह्या पासत देवाक दिन वाजता आनी स्तुती किर्तन करता, वो देवाच्या राजांत देवा मुखार व्हरतो। दुबाव नासतना मरी सर्गींच्या राजांत व्हरती एक स्त्री। देवाच्या दृश्टेन मरी एक विशेष स्त्री, कित्याक तिणें देवान तिचे थंय आनी तिच्या लोकां पासत केल्लें सगळें बरेपण मतींत हाडलें आनी त्या पासत देवाक दिन वासणेचें एक स्तुती किर्तन गायलें। मरियेचें हें स्तुती किर्तन आमकांय प्रेरण जावंक जाय। आमी जायते फावटी देवा तावन जायतें बरेपण मागता, पूण देवान केल्लें बरेपण आमचें थंय मानून घेवंक वळखोंक आनी त्या पासत देवाक दिन वासूंक आमी फाटीं करता। पूण मरियेन देवान तिका केल्लें बरेपण विशेश जावन देवपुताची आवय जावचें तें भाग मतीन हाडलें आनी देवाची बासवणी संततीच्या संतती तावन ती ताणें सांगलेली तिचे थंय जारी केल्ल्या पासत देवाक अर्गां स्तुती भेटयली अशें तिचें जिवीतच एक स्तुती किर्तन केलें। आमी तशेंच करूंक मरी आमकां आदर्श आनी प्रेरण जावं।
देवाची विसवणूक विशिश्ट आनी विचित्र. देव ताका जाय जाल्ल्यांक विसता. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान थरावळ नमणेच्या व्यक्तींक प्रवादी जावन विंचलें. संवसारी दृश्टीन भोवशा तांची विसवण समजोवंक आटापोवंक कश्ट जालें. पूण देव अस्कत्यांक विंचता, किरकोळ्यांक विंचता आनी तो वर्तें करता. मरियेच्या जिवितांतय तशेंच घडटा. मरियेक सादी नजरेंतान जियोवची एक किरकोळ चली. ग्रेस्त कुटुंबांतली जावं ह्या मंथनाच्या रावळेरांत जल्मल्ली व्यक्ती ती न्हय. पूण देवाची मिसवण ह्या साद्या खालत्या किरकोळ चलयेचेर जाली. आनी मरियेन त्या विंचवणेक बरी जाप दिली. आबळे सुम्याची साकर तुज्या कुशा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. ह्या मनोभावान मरियेन तिची विसवण स्विकार केली आनी मरी वर्ती जाली. देव मरियेक विंचलेल्या बरी आमकांय विंचता. जर आमी देवाक आमचो धनी म्हूण मानता आनी ताची विसवण आमचे थंय जारी करूंक अवकाश दिता, खालत्या मनोभावान देवाच्या योजनाक सहकार दिता, ते दळा आमी देवाच्या राजांत वर्ती जातल्या. देवाची विसवण मरिये थंय जाता आसतना तिचे थंय आशिल्लीं भगणां खालती खायची, अजाप जावचें आसलीं, संतोशाची. ती देवान आपणाक आवय जावं देवपुताची विंचली म्हणून हंकारान भरना, गर्वान भरना, बगार ती खालती जाता. आपणाक हें भाग फावो न्हय आशिल्लें, पूण देवाच्या काकळुतीन आनी दयेन तें आपणाक फावो जाला म्हूण ती लेखता. आनी देवाची चरणदासी, देवाची एक साकर्ण जावंक ती कुशी व्हरता. तिचो मनोभाव खालत्यापणाचो, तिचो मनोभाव भोव आपुरबायेचो आमी आमच्या जिवितांत रुपीत करूंक जाय. मरियेच्या ह्या खालत्यापणाच्या मनोभावा वरवीं देवाचो पूत मनीस जालो, आमच्या मदें जियेलो आनी आमचो सोडवणदार जालो. मरियेच्या त्या वर्त्या खालत्यापणाच्या मनोभावा वरवीं देव इमॅन्युअल जालो, नितीचो सूर्य आमचेर प्रकाशलो आनी आमी नवी रचना जावंक पावल्या. मरियेची जिणी आमी नियाळटा आसतना विशेश जावन तिचें स्तुती किर्तन तवळ तवळ आमी मती काडटा आसतना आमचे थंय देवाची विंचवण आमी मानून घेवया. आमी जर तर आज क्रिस्तांव म्हणून आमकां भोगता तर तें सगळें देवाचें निर्मोणें आनी देवाचें देणें. देखून आमी हें खालत्यापणान मानून घेवया आनी मरियेचें आदर्श घेवन आमी देवाचे खालते सेवक जावन ह्या संवसारांत जियोंक आनी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक फुडें सरया. देव ताच्या बसवणेक निरंतरी विस्वासी. तो ताणें केल्ली बसवणी सदांच फाळटा. ताणें इस्रायलाक बसयलेलें. हांव एक सोडवणदार तुमकां दितलो, पातकांतलें तुमकां निवारण, तुमकां एक म्हजो पवित्र लोक करतलो म्हूण ताणें बसयलेलें. आनी देव ताचे बसवणेक विस्वासी रावलो. मनीस आपल्या अस्कत मनशा सैमा वरवीं देवातावन पयस पयस गेलो. पातक आदारन कुरपां ताणें होगडायली, पूण देवान आपणाची बासवणी बदलूंक ना. तो ताचे बासवणेक विस्वासी रावलो आनी शेकी निर्मिल्लो काळ भरता आसतना ह्या संवसाराक आपणाच्या पुताक ताणें धाडलो. अवकार मरिये उदरी तो मनीस जालो, आमच्या मदें जियेलो आनी आमचो सोडवणदार जालो. देवाची विसवण समजोवंक मरियेचें स्तुती किर्तन आमकां आधार. ताचें विस्वासपण नियाळोवंक मरियेचें हें किर्तन
आमकां कुमोग करता. देव सदांच विस्वासी. आमी देवाक विस्वासी जावंक जाय न्हय, तर देव ताच्या भासवण्याक सदांच विस्वासी म्हणलें चिंतप आमच्या मतींत हाडया आनी ह्या पासत देवाचें विस्वासपण आमी परगटया. मोरयेन हें स्तुती किर्तन खंयसर गायलें. मोरयेन हें स्तुती किर्तन एलिझाबेथीच्या घरा गायन केलें. एलिझाबेथीगेर ती कित्याक गेल्ली? तिका आदार दिवंक, एलिझाबेथीक आदार दिवंक म्हणून मोरी उठावटी तिचे घरी गेली. आनी सुवार्त आमकां आयची सांगता 3 म्हयनेभर ती रावली, तिची तिणें सेवा केली आनी तिका तिणें आदार दिलो. मोग उतरांनी मात्र न्हय, करण्यांनी आटापून आसा. मोग सेवेंत संपूर्ण जाता. एलिझाबेथीचो मोरयेन सेवे मुखांतर मोग केलो. एलिझाबेथीक एका सेवाकीची गरज आसली आनी मरी ती सेवाकी जाता. आपले सोम्याची साकर म्हणून मोरयेन उतरांनी मात्र म्हणलें न्हय, बगार तिणें कार्यांनी दाखयलें. 3 म्हयने ती एलिझाबेथीगेर रावली आनी उतर प्रायाच्या हे स्त्रियेक तिणें आदार दिलो, कुमोग केली. आनी अशें तिचो मोग उतरांचो मात्र न्हय, बगार करण्यांचो. तिचो मोग संपूर्ण निस्वार्थी म्हणलें तिच्या करण्या मुखांतर तिचे सेवे संगी तिणें दाखोवन दिलें. पेल्याची सेवा केल्ल्या वरवीं मात्र आमचें जिवीत सार्थक जाता. जेजून आमकां दिल्लो श्रेश्ठ उपादेश आसा देवाचो आनी पेल्याचो मोग. मोरयेन हो उपादेश पाळ्ळो. देवाचो तिणें मोग केलो, देखून देवपुताची आवय जावंक ती ओपली. पेल्याचो तिणें मोग केलो, देखून एलिझाबेथीचो आनी उपरांत काना शारांत लग्न जाल्ल्या त्या दिसा थंयसर आदार दिवंक, कुमोग दिवंक ती तयार जाली. मरी आमकां सेवा दिवंक आनी सेवे मुखांतर मोग कार्याळ करूंक, संपूर्ण करूंक प्रेरण. मोग सेवेंत स्पश्ट जाता. उतरांचो मोग थोड्या दिसांचो, थोड्या काळाचो, पूण करण्यांनी केल्लो निस्वार्थी मोग तो सासणाक बाळता. कोण निस्वार्थपणी पेल्याचो मोग करता तो दैवीक मोगाचें किर्ण जावंक पावता. मरी निजायकी हे दिशेन आमकां एक किर्ण मोगाचें, सेवेचें आनी भावार्थाचें. देखून मोरये थावन हें आमी प्रेरण जोडया आनी आमचो मोग सेवे मुखांतर संपूर्ण करूंक, स्पश्ट करूंक आनी देवाचें एक प्रतिरूप करूंक तिचे थावन मजत मागया. जेजूच्या जननाच्या फेस्ताक आमी भोव लागीं आसा. जेजूचें जनन देव ताच्या बसवण्याक सदांच विस्वासी, ताचो मोग सासणाक बाळता म्हणलें चिंतप आमच्या मतींत हाडटा. देवान आमचो मोग केलो आनी आमचे पासत सोडवणदाराक धाडलो. आमी पातकी, आमी किरकोळ, देवा मुखार आमी ल्हान. देव धनी, तो पवित्र, सर पदवेदार, तो आमचो मोग करता आनी आमकां पातक्यांक, किरकोळ्यांक वयर उबारता, कुरपेन नटयता आनी ताच्या राजाची भुरगीं करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आमचे पासत, आमकां सोडवण दिवच्या पासत, आमकां भरपूर संपूर्ण जिवीत दिवच्या पासत धाडलो. मोरयेन देवाच्या पुताक जेजूक तिचे थंय स्विकार केलो आनी तिचे थावन आमकां सोडवणदार फावो जालो. हें घडीत नतलांच्या फेस्ता वेळी आमी नियाळटाव आनी संभ्रमताव. तर जेजूच्या जननांत देवान आमचे पासत केल्लीं विचित्र कामां आमी नियाळया. ताची विचित्र कृत्यां आमी आमच्या मतीक हाडया आनी कशें मोरयेन देवाची स्तुती केली,
हे किर्तन गायलें तशेंच नतलांच्या फेस्ता वेळी देवान आमकां दिल्ल्या सडवणदाराक आमी मोगान स्विकार कर आमचें जिवीतच ताका मानता तसलें हें किर्तन करूंक आमी सदन करया. मरी आमची माय आमकां सोमेस्तांक आदार आनी प्रेरण दितली. मरये लागीं आमी एक ल्हान मागणें करया. भाग्यवंत मरये, सडवणदाराचे माये, तुवें तुजे थंय देवाचें विचित्र कामान नियाळ्ळ ताका दिनवासनेचें गीत गायलें आनी अशें देवाक तुवें वाखणलें. देवाचीं विचित्र कामां आमचे थंय आमी मानून घेवंक, ताका आमचो धनी म्हूण वळखोंक, ताका मानता तसलें गीत गावंक आमकां फावो कर. तुजे तावन आमकां सासणीक जिविताचो सूर्य उदेलो तर त्या दैवीक उजवाडांत आमी समकोंक, काळोखाची वाट सांडून जिविताक पावोंक तुज्या पुता लागीं आमच्या पसत विनंती कर. आमेन. तुमकां सोमेस्तांक जेजूच्या जल्माचें बरें फेस्त मागता. जेजूची शांती, जेजूचें समाधान तुमचे थंय आनी तुमच्या कुटुंबांत येवं.